तसेच मावळ्याच्या या चांगल्या कातराचं धर्माचं तेच सांगतो देवाचा आशीर्वाद आणि आता अधिक करून जरी आपल्यापासून मावळ चांगला चांगला आमची मागण्याची गरज असेल ते सगळ्यांना आम्ही देवाच्या Nespetele asta, Felix Rose, deci a Pavle Pasă, tășețe nespeteta, Manuel Fernandez, deci a Pasă, câteva cam ceva, s-a snăcit să facă ce bună în Manuel. Baba ce, tăcerea incluită pe aceea, Amin. și atât ce sobeasă, Antum ce sobeasă. Baba Babylon, आजच्या शुभवर्तमान आम्ही ऐकलेल्या कशा तऱ्हे झकरयास एलिझाबेथ एक भुरगो जन्माक येता आनी आमच्या ह्या भुरग्याक नांव दिवंक लोक एकठांय जाता ताचें नांव ताच्या बापाय प्रमाणे दवरूची ही तांची परंपरा जावन आसा दर एक भुरगो आपल्या बापाचें नांव घेता पूण स्नानाच्या जवाब ते तशें कळना आदी फुडेंच जेन्ना समेस्पर देवान ताका पांच बोड्यो आमी कळीत केले की ताका एक भुरगो प्रस्तुत जातलो म्हणून तेन्ना झकरयासान तें मानून घेवंक ना ताणें विस्वास दवरूंक ना आनी तेन्ना तो मोनो जालो ताका उलोवंक ताची जीव जड जाली उलोवंक जायनासलो पूण आयज जेन्ना ताच्या भुरग्याक नांव दवरूंक लोक एकठांय जाता आनी लोक चिंततात ताच्या बापाय प्रमाणे ताचेंय नांव झकरयास दुसरो अशें नांव पडटलें म्हणून तेन्ना एलिझाबेथ ताका सांगता की ताचें नांव सुवाम आनी म्हणून ताच्या बापा लागीं विचारता ताका उलोवंक जायना म्हणून तो पाटी मारता आनी थंय बरयता ताचें नांव सुवाम आनी तेन्ना ताची जीव उक्ती जाता आनी तो सर्वेस्वराची स्तुती आनी गायनां करूंक लागता दिग्वासना करूंक लागता म्हाका लागून दर एक नांव एक उनयता ते भुरगे कितें जातले ताच्या जिविताचो उद्देश कितें जावन आसा आनी म्हणून नांव हें फकत बेश्टें लोकांनी आमकां पाचारूंक न्हय लोकांनी आमच्याशी संपर्क करूंक न्हय पूण आमच्या जिविताचो उद्देश एक उलयता आनी म्हणून त्या भुरग्याक नांव दवरलें न्हू फकत एक परंपरा पूण त्या नांवा वरवीं हे भुरगे कितें करतले ताचो फुडार कितें आनी ताच्या जिविताचो उद्देश आनी हेतू कितें हें उलयता आनी म्हणून जेन्ना ताका जुवांव हें नांव दवरतात लोकांक कळना जुवांव ताणें हें नांव कित्याक दवरलें पूण सर्वेस्वरा देवान आदी फुडेंच भुरगो आपल्या आवयच्या कुसव्यान संभव जावचे आदी हे तांकां कळीत केलें तर हो भुरगो कोण जावन जातलो ताच्या जिविताचो उद्देश कितें आनी कित्याक म्हणून ताणें नांव हें दवरलें ताचें उतर आमच्या पयल्या वाचपांत म्हणटा भलाकी प्रवादी आयच्या वाचपांत आमकां सांगता एक सर्वेस्वराचो संदेशकार येतलो आनी तो एलिझा भाशेन स्वर्गदराची वाट तयार करतो कशे तरेन आपल्या लोकांक तो देवाच्या येण्याची तयारी करून ताका आमंत्रण करतलो तांकां आदार
तो जावन असो तो मेसेंजर वा संदेशकार जो स्वतंत्राच्या आधी आयलो जेजूच्या जन्माच्या आधी होच तो संदेशकार देवान ताका वेचून काडलो त्याच्या आलोचना विश्वास असतानाच खेरीत आपल्या पुताची वाट तयार करून आणि म्हणून स्नानदाता जोवान लोकांक आमंत्रण दिले जीवित वतात आणि पवित्र स्नान घेयात संगीचे राज लागीं पावता अशे तरेन ताणें लोकांक नितळ आनी निर्मळ करूंक आपली काळजा मनान नितळ आनी निर्मळ करूंक पयले आनी ताका तयार केले आपूण तो तयार जालो आनी दुसऱ्यांक तयार केले आयज आमकांय जण एकल्याक आमच्या जिविताची आठवणी आसा आमकां ताची जाणीव नाका माझ्या जिविताचो उद्देश ह्या समाजात ह्या संवसारात कितें जावप आसा अबश्ट हांव संवसारांत आयला अबश्ट हांव क्रिस्तांव दवरता क्रिस्ती कुटुंबाक जन्माक आयला ना आमच्या जिविताचो एक उद्देश जावन आसा एक कारण जावन आसा तें कारण आमी सोदून काडल्यार आमकां ताची समज जाल्यार आमी ते भाशेन जुवा भाशेन आमच्या जिविताक जे सोदता जिविताक जे आपोवणें आसा त्या प्रमाणे आमी जिविताची पावलां मारून फुडें सरतले तर आयज देवा लागीं ती कृपा आमकां चड एकल्याक मागुया ताचे भाशेन आमी जेजू सोडून दुसऱ्यांक वरगटूं आनी दुसऱ्यांक ताची वळख दिवूं आनी दुसऱ्यांक ताची सरशी हाडून आमकांय ती कृपा फावो जावची म्हणून मागुया ह्या वेळार सगळ्यांच्या मार्गांचो उलास करून ताचे दूत करुया आनी सगळीं म्हणुया बापा केसर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनाचितून तणाव सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पावसांत भाग्यान सदांच आंकवार मरे सगळ्या देदिताक आनी भक्ताक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता आमची काकूट करून आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमीन सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर प्रार्थुया Sorbetare sastra cealalba, मनशा स्वयंपाक तुझ्या अनंतपुताच्या जन्माचो दीस लागीं पावलो अनंत आनी सर्व शक्तिवान जावून आमकां बरेचशे उदोरी तो असंत मनीस जालो आनी आमचे मदें जेवंक आयलो ताचे वरवीं आमकां तुज्या किरकोळ जागराक तुजी कामत मेळोवन आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तुजी सगळे पवित्र आत्म्याची आमची आनी आजून चलता सासणाच्या सासना आमीन पहिले वाचन सोम्याचो दीस पावचे आदी हांव एलिजा पाठयतलो मालकेस बाबाच्या पुस्तकावेले वाचन सर्वेश्वर देवाचे म्हणटा पळय म्हाका एक वाट तयार करून म्हजो निरोप हांव पाठयतलो ज्या सोम्याक तूं सोदता तो अवचीत देवमंदिरांत भितर सरतलो आनी ज्या काळाच्या दुताक तो येवून आशेता पळय तो येतलो अशें दरबाराचो सर्वेश्वर म्हणटा ताच्या देण्याच्या दिसाक कोण विरोध करूंक शकता तो दिश्टी पडतोच कोणाच्या उबो रावूंक जाय तो जावन आसा शिर्डीचे अंगठे आनी दोब्याच्यो काळ रुपे नितळ आनी निर्मळ करतल्या भाशेन तो आपल्या आसनाक बसतलो लेवीच्या पुता तो निर्मळ करतलो आनी तांकां
रुपयाने भांगारामध्ये निर्गत करतो आणि त्यांनी कृत्यपणे सर्वेश्वराला भेटवून करतात. जसे मागा आदल्या काळात तसे त्यांना जुदाचे आणि जेरुसलेमचे भेटवणे सर्वेश्वरा मानतात. सर्वेश्वराचा वड आणि विरामपूर दिस पावच्या आधी एलिजा पावत्यात हांव पातळटा. हांव येवन देशाचे म्हजो शिराक पडोवना जावन तो हळुपाचे आणि भुरग्यांचे काळजा म्हाका एकठांयतालो. देवाचे उतर देवाचे बडकर जबाब तुमचो उकलून धा कित्याक आमची सोडून लागीं पावला. तुमचे तकले उकलून दवरात कित्याक आमचो लागीं पावला. तुजो वाटो म्हाका वळखून सर्वेश्वरा तुजे म्हाका म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलोवंक तूं म्हजो दार. जबाब तुमचे तकले उकलून दवरात कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. सर्वेश्वर भावा आणि एका वाट चुकलेल्यान तो मार्गार हाडटा. खालत्यान तो सत्ताच्या मार्गान चलोवंक पडटा. दुर्बळ आपली वाट दाखयता. जबाब तुमचे तकले उकलून दवरात कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. त्याचो करार सांबाळटल्यान आनी त्याच्यो आज्ञा पाळटल्यान सर्वेश्वराचो वाटो सगळ्योच मोगाच्या आनी विश्वासीपणाच्यो. आपली भक्ती करतल्यान सर्वेश्वर आमचो काळीज उगडटा. फकत तांकां आपल्या कराराची तो वळख दिता. जबाब तुमचे तकले उकलून दवरात कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. उद्गार सर्वेश्वराक जय जय सर्वेश्वराक जय जय. सर्वेश्वराचो राजा तूं आनी पवित्र सभेचो बुनयादीचो पातर. तुवेंच मनशाक मातयेचो केला. ताची सोडवण करून घे. सर्वेश्वराक जय. सर्वेश्वराक जय जय सर्वेश्वराक जय जय. सर्वेश्वर तुमचे सोबे असो आणि तुमचे सवे असो. लोकांप्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. एलिझाबेथ प्रसूत जावचे दीस पावले आणि तिका एका भुरगो जालो. देवान तिची ताय व्हड दया तापयली म्हूण आयकून तिची सेसा समारिया आनी सोयरी दयरीन तिका परबी दिवूंक लागली. आदव्या दिसा पालकाची सुमो करून आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे जकरियास म्हूण ताका नांव दवरून सोडटली. पूण ताची आवय उतर घालून म्हणलें ना ताका जुआव म्हूण नांव दवरूंक जाय. आनी ताणी तिका सांगलें तुज्या कुडरांत त्या नांवाच्या कोणूच ना. तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण ताचे बापाचे कुशीक सोडून काडून ताणी बापाय कडेन उर्बे करून विचारले. आनी ताणें फोडी मागून घेवन तिचेर बरयलें. ताचें नांव जुआव. आनी सगळीं अजाप जालीं. तेच वेळार ताचें तोंड उगडलें. ताची जीब सुटली आनी देवाची तस्त करून तो उलोवंक लागलो. सगळ्या सिसरियांक भिरांत लागली आनी जुडेयाच्या आखेक दोंगरी मुळकांत ह्या
घसऱ्यो आनी आयकोतल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रेखून उरले. ओ भुरगो कसलो उतरलो सो तुमकां दिसता, आनी कोन्यांची देवाचो हात ताचो सोबे आसलो. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त. गीत घेऊया C11. भेटयता हे आमची दाना, त्याचबरोबर आमची चिन्ह, मतात असले काळपाडताना, बदल सोम्या आमची माना, दित्यात का फुला फळा, बदल आमची शेता मळा, उत्पन्नाच्या कधी फळा, मात्याग आमी तुझी बाळा. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकाने मोहिमेक आमच्या अनेक पवित्रच्या देवाक सर्वस्वर मानून घेऊ. देवांच्या बाबा, या बलिदानात तुझी भक्ती सगळं नायक आम्ही करून पावता. ताचे वरवीं तुझे भोगसने आमकां सगळं नायक कळ आनी आमच्या सुरंदराचो चल शुद्ध निर्मळ काळजांनी आमी सगळं करून पाव. या मागता आमच्या सोन्या जेजूचे नावी. आमेन. सगळे तुमचे सगळे आसूं आणि तुमचे सवे असो. आमची काळजां आम्ही ते सर्वस्परात बात सगळेच प्रकार आमच्या देवाक देव आसूं. अशा आम्ही करूंक फावो. सगळेच प्रकार पवित्र बाबा सर्व पवित्र आणि शास्त्रांच्या देवा सर्व कार्याने सर्व तारे तुझ्या क्रिस्तांच्या सोन्यावर बेरोजगार देव आसूं फावो. नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो तो येतो लोक सगळ्या प्रवादांनी करते उतरावर ते बघा आमकां पर्यंतकार सवार जुवावर ताची वाट तयार केली आणि तो पावतोच ताची ओळख दिली. तो आपल्या जन्माच्या प्रवेश संतोषात तयार जावच्या ताणे आमकां फावो केले. तो आमचे कडे येवचे वरी प्रार्थना करून जागृत रावली ताका मेळोन आमी सगळी गितां गावून वाखारीची देखून आतां देवदूता बराबर आमी सगळीच्या दरबारात सांगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतर गायता. पवित्र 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 दरबारांचा सर्वस्पत स्वर्ग आणि संसार पलातच्या वैभवात फुलसर्गेंद का सय सय सर्वस्पराचे नाव येता ताका सय फुलसर्गेंद का सय सय. बाबा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रात्म्यान धाडून इदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सोन्याचे जेजू क्रिस्ताचे कोड आनी रगत आपले सुशेक कश्ट आमचो सगळ्यांच्या आयुधाने घेतलो तुका निर्मासून तो मोठो आपल्या आशिसान दिलो आनी म्हणले हो तुमी सगळेच घेयात आनी खायात ही म्हजी करून तुमचे पासत समोर करची. त्याचबरोबर जेवण जातोच ताणें कास घेतली गडव्यान ती वाचून ती आपल्या आशिसान दिली आनी म्हणले तुमी सगळेच घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रगताची कास. नव्या आनी सासरी कलराचे रगत पातकांचे वखसण्याच्यान तुमचे बसत आनी सगळेच तुमच्या पासून ते वागतले हे म्हज्या उलासाक करात. तुझ्या कुसा आणि पुनर्जन्मपणावरवीं तुवें आमकां सोडयलें सौम्या संवसाराच्या सुरुंडारा आमची सोडवण कर. बाबाची तुझ्या उदास करता आणि हो जिविताचो सोडूची कास तुका समर्पिता
तुझे मुखार लोक तुझी सेवा करू आमकां फावो केले देखून आमी तुका आदीक वाचता आनी जेजूची पूर्ण निरोग शोधल्यापासून आसता पवित्र आत्म्याक एकठांय कर आमी नम्रताय मागता. सर्वेश्वरा आपले पृथ्वीचे विस्तार घडे तुझे पवित्र सगळ्याचो अभ्यास कर आणि विडिओ आमचे बागेन बापा डेरीक आमची गवली बापा आणि सगळे यादी वर्गा बरोबर तिका प्रेती मोगून वाडोय पुन्हा जीवनपणाचो बरोबरचो दौड मेळया ते आमच्या भाव भयणीची कापड कर तांकां आणि तुझे इश्टगणी मेळ्या समजता तुझे परसोळी मुखार करून फावो कर आम्हा समजतांची दया कर म्हणून आमी मागता अंकुवर बरे देवाच्या मे संगाती बागेन सुजेती चौपती बागेन धर्मपुतान बागेन फ्रांसिस सेल्स बागेन जूड बागेन देवसाय कडे आणि सर्व कडे तुका मंडळीया त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुझी महिमा गावन आमकां फावो कर जेसू ख्रिस्ता तुझ्या पुत्रा वरवीं त्याचे वरवीं त्याचे सुसंगाता त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बाबा सर्वंदन आमी वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमेन. आमच्या सहोदराची आत्म्याला धरून ताणे शिकलेले प्रार्थना आमी भावता म्हणूया. आमचे बाप्पा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खोशी सारका जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपतो प्रायस आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या शिकाव तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणी पडू दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमीन. सर्वेश्वराचो वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समस्या आनी शांती आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सहोदरा जेजू क्रिस्ताचे आमी भरवशावर वयता तर आमकां तुज्या उदारका पतीचो पातकांतली सुरय आनी सरांगांतली वांटोय कित्याक रावसाठी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय तुजे मोबायलच्या भावाचे दिसता आनी तुजे कुटुंबाक शांती दी आनी पुस्तकाय गुणान सांबाळ तुजो जेद आनी राज चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सोन्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. आमी एकमेकांच्या तुजी शांती दिवया. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. Este deoarece शेळी संसाराचे पाप काढतात शेळीच्या जेवणाका पाहिजे सगळ्यांनी सुखात सोमी आत्म्यान म्हजे भितरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D40. स्वर्गीय चिसून दिलो आमकां असलो फावो नासलो आमचो चिसू जेवण जालो आमचे आत्मीक भुकेक पावलो ये चिसू तूं ये आत्मा तुका घेवूंक रावता ये बेगीत ये आत्मा तुका घेवूंक रावता.
प्रार्थूया. तृतीच्या स्वर्गीच्या जेवणाला आम्ही तादृशीच आहे. आता कर्म्यांनी आमची प्रार्थना तुझी शांती बरो आणि तुझो मोगाचो पूत येतलो तेन्ना पेट्रोल घेवन ताका मेळोंक वचून आमकां तयार कर. हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सगळेच तुमचे सगळे आसूं आणि तुमचे सगळे असो. सर्ववेदाते बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद करूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आणि शांतेत तुमकां धाडटा. देवाचे बडकर सत्यात आणि भक्ता फिरकेचे कळेच्या तुझ्या ग्रंथार खेळता बाळोचे सुरासा तुझ्या ग्रंथार खेळता बाळोचे सुरासा बाळोक खेळता म्हण सत्यान घाली देमी सम्राम प्रार्थन करी भक्ता सतातोनी सम्राम प्रार्थन